बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ 20 स्वर 4 ओळ. आयजाया 26:4. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, कित्याक सर्वेस्पर एक सासनीक खडाप. वैमगचनो आमचे सासनीक खडाप जावन आसा तो सोमी ह्या सक्रामेंतान जार जाता, आमकां कृपा दिता, आमकां ताचे बरी तो करता. तर ताचेर आमची नदर घालया, ताचे समोर आमी येवया, वावडतान बरवशान दिमी घालया, ताका आराधन करया आनी म्हणया, आयल्या तुज्या दारार. C1 पेज 86. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या बुधा. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या बुधा. दिंबेर आयल्या तुझे मुखा, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. दिंबेर आयल्या, दिंबेर आयल्या तुझे मुखा, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारार, दर्शन दी सोम्या बुधा. आयल्या तुझ्या दारार, दर्शन दी सोम्या बुधा. सोम्याचेर विश्वास दवरून सोम्याचेर पातयेवन आमी सांगाता मेळ्ळ्या वाजता. ताचेर नदर लाया, तुमची मुखामळां परजळटलीं म्हणटा सोम्या. तो आमचे सासनीक खडाप, तो आमचो सोमी, तो आमचे सर्वस्व, तो आमचे बोळ, तो आमकां आमची सडवण करता, ताची कृपा आमचे थंय वाडयता. तर ताचेर आमी नदर घालया, दिश्ट घालया, ताच्या जरपणांत आमी रावया आनी ताका आराधन मान आनी महिमा दिवया आनी म्हणया, तूं आमचो व्हड सडवणदार सोम्या. आराधन करता, मान करता. तू आमचो व्हड सडवणदार, पाया पडता तुजे समकार. तू आमचो व्हड सडवणदार, पाया पडता तुजे समकार. आयल्या तुझ्या दारार, दर्शन दी सोम्या बुधा. आयल्या तुझ्या दारार, दर्शन दी सोम्या बुधा. आयल्या तुझ्या दारार, दर्शन दी सोम्या बुधा. दर्शन दी सोम्या बुधा. दर्शन दी सोम्या बुधा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोम्या आराधन तुका, मान तुका, महिमा तुका. तू आमचो सोमी सर्वोन्नत, तू आमचे सासनीक खडाप, तू आमचे बोळ, आमची नीत, आमचे सर्वस्व. तुझ्या उदारपणान सोम्या आमकां आज आशीर्वादीत तूं करताय, कृपेन भरताय, देण्यानी भरताय. तू आमकां बरी करताय, सुडका दिताय, सर्वोन दिताय. We worship you, we adore you, we glorify you, we bless you. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. कीर्तन 118.
आयच्या श्लोकांत आमकां आयकूंक मेळटा जैताचें गीत म्हणून आमी थोड्यो वळी काडया. कीर्तन 118 पयली वळ आमी काडया, उपरांत 8वी आनी 9वी, आनी ताचे उपरांत 19 तावन 20 आनी 1 आनी 20 आनी 4 तावन 20 आनी 6 वळी. थोड्यो वळी सर्वेस्पर आमकां जैत दिता, ताचेर विश्वास दवरतले आमकां, ताका लागीं सरचें आमकां, ताची स्तुती करचें आमकां, सदांच ताच्या जैतांत वांटो आसा. तर आमी थोड्यो वळी आमची करया आनी ताका स्तुती करया, ताचें जैत आमचें जातलें. म्हजे उपरांत म्हणा, मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास, फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. 19 वळतान म्हजे प्राण म्हणा, नितीचे दारवटे म्हाका उगडा, नितीचे दारवटे म्हाका उगडा, हांव भितर सरोन सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, हांव भितर सरोन सर्वेस्पराक अर्गां दितलो. हो सर्वेस्पराचो दारवटो, हो सर्वेस्पराचो दारवटो, फकत नितीवंतां तातूंत भितर सरतात, फकत नितीवंतां तातूंत भितर सरतात. कित्याक तुवें म्हजी विनवणी आयकली, कित्याक तुवें म्हजी विनवणी आयकली, हांव तुका अर्गां दितां, हांव तुका अर्गां दितां. आनी तूं म्हजो सडवंदार जालोय, आनी तूं म्हजो सडवंदार जालोय. 20 आनी 4 वळतां मुखार. सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो, सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो, संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमुया, संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमुया. सर्वेस्परा आमची सडवण कर, सर्वेस्परा आमची सडवण कर, सर्वेस्परा आमकां सूख दी, सर्वेस्परा आमकां सूख दी. सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सदैव, सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सदैव. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव आमी तुमचेर आशिर्वाद घालतां, सर्वेस्पराच्या घरांत हांव आमी तुमचेर आशिर्वाद घालतां. एक बोर आमचे दोळे आमी धांपया. समयाचेर आमचो विश्वास आसो. समयाक आमी मेळोवंक आज आयल्या. सासणीक खडाप तो आमचो देव समी सडवंदार. ताच्या नांवान तो आमकां आशिर्वाद करता. ताच्या घरांत हांव, ताच्या सिंहासनांत हांव आमचेर तो आशिर्वाद वता. कितलो बरो देव, ताच्या मोगान काकुळटीन उदारपणान सक्कड करता. ताणें आमकां ह्या क्रिस्तिनाच्या काळार आमी नियाळून आसा, ताच्या येण्या वरवीं ताणें ददोशी केलां, सोडयलां. तर आज त्या सुम्याक आमी अर्गां दिवया, ताका हालेलुया म्हणलें गीत गावया. ताचेर ताणें केल्ल्या रियेक उपकारांक सडवणे, ताच्या मोगाक काकुळतिका अर्गां दिवन आमी गावया. आमच्या बुकान गीत B6 पेज 38. हालेलुया. सुम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया. ताळी भेटून आमी गावया. Hallelujah, Hallelujah, सुम्याक आमी अर्गां दिवया. Hallelujah, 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 सुम्याक आमी अर्गां दिवया. Hallelujah. Oj सुम्या आमचो बरो, कितलो बरो तो, कितलो कालतो आनी बरो. ते सुम्या आमचे थंय उदार जाता. निरंतर अर्गां दिवया, ताची स्तुती करया, ताचे थंय संतोष पावया. सोमी कितलो बरो, खालतो आनी भोळो, सोमी कितलो बरो, खालतो आनी भोळो. ताच्या नांवाक गावया आमी. हालेलुया, ताच्या नांवाक गावया आमी. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया. पैसा कोण पळया.
सुमी कितलो स्वादी गोड कीर्तनगार आमकां सांगता वय सुम्याक आमी साकला ताची गोडसाण आमी साकल्या जायते उपकार ताणें आमचे थंय केल्या आमी चिंतच्या की मागच्या की सड बऱ्यांतलें बरें ताणें आमकां दिलां अजून तो दिता ताका लागीं सरच्या ताची स्तुती करच्या आमचेर ताची कृपा तो वाडयता ताचे कृपेन तो आमकां बोरीं करता सुडका दिता सडवून दिता ताच्या नांवान आमचेर तो आशिर्वाद वता सुम्याक निरंतर येरगां दिवया सोमी कितलो स्वादीक अति मोलादी सोमी कितलो स्वादीक अति मोलादी अर्घां दिव्या ताका आमी सदा सर्वदा अर्घां दिव्या ताका आमी सदा सर्वदा हालेलुया हालेलुया सुम्याक आमी अर्घां दिव्या हालेलुया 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 सुम्याक आमी अर्घां दिव्या हालेलुया निरंतर एका मनान काळजान सगळ्या आमचे सक्तेन आयच्या ह्या नव्या दिसा सुम्यान करचेर एका बरेपणा खातीर ताच्या मोगा खातीर विश्वासपणा खातीर आनी आमचेर वचार एक बेसवा खातीर कृपे खातीर ताका अर्घां दिवया ताचे थंय संतोश पावया तो आमचे सासणी खडाप जावन आसा ताचे थंय कसलीच बदलावण ना सोमी आमचो सोडवंदार सदांच आमचो बुजवंदार सोमी आमचो सोडवंदार सदांच आमचो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवता सो आदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवता सो हालेलुया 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 सुम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया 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 सुम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया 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 सुम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया सुम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया सुम्याक आमी अर्घां दिवया हालेलुया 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 एका मनान एका काळजान सुमी कितलो बरो कितलो आमचे थंय उदार तो जाला आमकां ताणें आशिर्वादां वता आमचे थंय विश्वास तो जाला कृपे वयर करपा ताणें आमचेर आमची सडवण केल्या आमकां तो मेळोवंक आयला आमची मागणी ताणें आयकल्या ताका अर्घां दिवचें आमकां कितेंच ताणें फुडें करूंक आज सकाळ ताच्या नांवाक महिमा सांग वी थँक यू वी प्रेज वी ग्लोरिफाय लॉर्ड हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्या होगळां तुका पळय मुखार भोवनो आनी भयणीनो क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी आसा क्रिस्ताचें येणें आमकां संतोशाचें जावन आसा धदोसकायेचें ताचें पयलें येणें आमकां सडवून हाडून आयलें तो मनीस जावन किरकोळ आमची बरी जावन बापाची खुशी येवजन करूंक जेजू ह्या संवसारी आयलो तेंच आमी आचरण करता क्रिसमसा वेळार नतलां फेस्ता वेळार देवान मनीस जाल्ली ती घडी इन्कार्नेशन आमी म्हणटा आमचे चरित्रेंत येवचें आमचे बरी जावन जियोवचें रावचें देवाची खुशी आमी कशें खरी जाय म्हणून आमकां देख दिवची आनी उपरांत आमची सडवण करची आतां ताचें दुसरें येण्याक आमी तयाराय करता तो आमकां मेळोवंक येतलो ताचे सवयची येतल्यांक सतानितीन मुखार बेतेल्यांक दियेतल्यांक सोडवून वा तारान दिवंक सोमी येता म्हणून आमकां पवित्र सभा आमचो बायबल पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तशें येण्याची वाट पळोवन आशिल्ल्यांक अत्रेगान तो सोडवून दिवंक येता देखून ताचें येणें आमकां निजाकी संतोशाचें जाता आयच्या वंजलान सोमी आमकां सांगता मातेव सुवंजला वचवर 7:20 आनी एक वळ आमी काडया मॅथ्यू चॅप्टर 7:21 सोमी म्हणटा म्हाका सुमया सुमया म्हणून उलो मारता तो हरी एकलो सर्गींच्या राज्यांत तरी घासोना बगार जो कोण म्हज्या सर्गींच्या बापाची खुशी करता
तो सर्गींच्या राज्यांत रिक्तलो. क्रिस्तानाची काळवो आमी सुमयाचे येण्याक तयाराय करची. ताका मेळोवंक वया सर्गींच्या राजाक त्या राजा कुशीन आमी सुमको. आनी ह्या खातीर सुमे आमकां म्हणटा बापाची खुशी करता, देवाची खुशी करता, तो सर्गींच्या राजांत रिक्ता. देवाची खुशी कितें? तिमोथेच्या पहिल्या पत्रांत 2:2 देवाची खुशी सांभाळून आमकां तिमोथेच्या पहिल्या पत्रांत बरोवन अशें सांगता, सुमेस मनशांनी बचाव जाय आनी स्वताचो उजवाड घे जाय. ऑल शूड बी सेव्ड अँड कम टू द नॉलेज ऑफ ट्रूथ. सगळ्यांनी जेजूक वळखा जाय. सगळ्यांनी जेजूक वळखा जाय तर आमी जेजू थंय वा जेजूची वळख पयलें आमकां आसा जाय. आमी जेजू थंय जियेतना, आमी जेजूक लागीं सरतना आनी आमी ती वळख हेरांक दितना देवाची खुशी आमचे थंय वा आमचे मुखांतर सुमी जारी करता. देखून रोमाकारांचें 15:12 दुसरी वळ आमकां सांगता. रोमन्स चॅप्टर 12:2 देवाची खुशी करूंक आमी कितें करूं जाय? ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवीं जावं आनी तुमच्या जिणयेचेंच रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें आनी देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात. देखून आमी म्हणटा आमकां क्रिस्तवांक सुम्या थंय पातयेंतल्यान वर्ल्ड इज नॉट दी स्टँडर्ड. हो संवसार आमकां एक स्टँडर्ड जायना. संवसारी रिती प्रकार आमी जियेना. बगार वर्ड इज अ स्टँडर्ड. देवाचें उतर, देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत वा आमी कितेंय बांदून हाडचें. केदोळा आमी देवाच्या उतरांत आमचें जिवीत बांदता. आमची मनां नवीं जातात. आमच्या जिणयेचें रुपांतर देव करता आनी अशें मनां आनी आमची काळजां आमची जिणी रुपांतर जातना देवाची खुशी आमकां कळीत जाता. नाजाल्यार थोडी बडी आमी चिंतूंक पुरो आमी देवाची खुशी करता, आमी बरें करता, हांव कांय पाड करना. जावं पुरो तूं बरें करताय, पाड करिनाय, पूण देवाची खुशी करताय गी डोंट नो. देखून आमी देवा थंय ताच्या उतरांत आमी आमचें जिवीत बांदतना देवूच आमकां बरीं करता, आमची मनां काळजां नवीं करता आनी आमचें जिवीतच रुपांतर करून ताची खुशी आमी समजोवंक जाणा जावंक ती करूंक तो आमकां फावो करता. धर्मगाळ बाबा आनी भयणी इकडी बर आमचे दोळे आमी धांपया. क्रिस्त येण्याचो काळ. सुम्याचें येणें आमचे थंय जाय जाय. सुम्याचें येणें आमच्या मनान काळजान आमच्या जिवितान जाय जाय आनी त्या येण्या वरवीं तो आमकां नवीं करता म्हूण आस्पात दिवन, तो आमकां कृपा दिवन आमकां ताची खुशी समजोवंक आनी ती खुशी करून जियोंक फावो करता म्हूण समजोन आमी मागया. ताच्या कृपे विनय आमी कितेंच करूंक शकना. आमी आसकत ताच्या कृपे विनय आमी देवाची खुशी करूंक जायना. आमी आमचीच खुशी करता जावं बरो. आमचीच खुशी करून आमी सवारभोवणी देवातान पयस वता, देवाच्या मोगातान पयस वता. आज आमी जायत्या संकश्टांक कश्टांक वळख जाता. समाधान ना, शांती ना, विराराय, खंत, बेजाराय, पिडाशरा, वायट हें सगळें आमकां आयलां जावं बरो आस. आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या संबंधांत आनी विविध तरांनी आमी कश्टून आसांव जावं बरो. सुमी आमकां जाय. सुम्याचें येणें जायचें तर आमी मागया. सुम्याची कृपा आस, ताची खुशी वळखोंक, ताचे खुशे प्रकार आमी मुखार सरोंक संवसाराची रीत न्हय आनी अशें आमी बरीं जावंक सुम्याच्या कृपेन सगळें जातलें. भावार्थान मागया. तें गीत आमी गायतना आमचें समर्पण करया आनी म्हणया, तुजे शिवाय सुम्या संतोश ना, उल्हास ना, सोडवोन ना. E30 page 125.
तुझे शिवाय चिनियन संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय चिनियन उल्लास ना सोमिया, तुझे शिवाय चिनियन उसवाड ना सोमिया, जीवित है रीते तुझे शिवाय, तुझे शिवाय चिनियन संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय चिनियन उल्लास ना सोमिया, तुझे शिवाय चिनियन उजवाड ना सोमिया, जीवित है रीते तुझे शिवाय. विस्मया तुझी कृपा आमकां जाय, तुज्या कृपेन आमी बरी जाता, तुज्या कृपेन तूं आमकां नवी करता. आज ती कृपा आमचे थंय वाडय, तुवें आमकां दिवची आनी आमी बरी जावची, आमची मनां काळजां नितळ जावची, आमच्या जिणेचें रुपांतर जावची तसली कृपा सुम्या आमचे थंय वाडय. ती आमी घेवंक आमकां फावो कर, आनी कृपेन आमकां बरी कर, नितळ कर, सुडका दिस. Come Holy Spirit, ये पवित्र आत्म्या. पत्काच्या काळोखांत हांव आसतना तुझे तावन पयसरची येताना, जिवितांत वाट चुकोन वेताना, आयलोय सोमिया जिवीत दिवून. पत्काच्या काळोखांत हांव आसतना तुझे तावन पयसरची येताना, जिवितांत वाट चुकोन वेताना, आयलोय सोमिया जिवीत दिवून. तुझे शिवाय चिनियन संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय चिनियन उल्लास ना सोमिया, तुझे शिवाय चिनियन उसवाड ना सोमिया, जीवित है रीते तुझे शिवाय. मगाळ बाबा बहीण आमी मागया सुमेच कृपा तो दराळ बापान आमचे थंय वाळून आसा. बावळतना सका उलो मारतना ताचेर नदर घालतना तो ससनी खडाप आमचे सर्वस्व, आमची कृपा, आमची सडवण, आमचे सर्व सगळें तो बरें जाणा. आमकां कितें आसा आमच्या जिवितान दिनोस, आमच्या जिवितांत आज कितें जालां तें तो जाणा, आमच्या कुटुंबान कितें आसा तो जाणा. आज कसलेय कश्ट, कसले तत्वार, कसले आमची बंदड वा बांदपास, आज कितें आमकां ताचें दान पयस करता, सगळें ताका आमी दिवया. आमची कुटुंबां मिटोवया, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आमी मागया. सुम्याचें येणें हर एकल्यां थंय जावं म्हणून, हर एकली बचाव जावं, स्वताचो उसवाड हर एकल्यांक मेळो म्हणून आमी मागया. संवसारा खातीर विविध राष्ट्र आज सत नीत उणें जालां, आज अनीत सडल्या, अन्याय सडला, झगडीं झुजां, स्वार्थ, मनीस तांचेच विशयेन चिंता, तांचेच खातीर मागता. आज आमी संवसारा खातीर मागोवंक जाय, विविध राष्ट्रां खातीर मागोवंक जाय, झुजां झगडीं पयस वचचे खातीर आज सात जाल्यार आमचे दोनी हात उबारया आनी मागया, देंबी घालया आनी मागया. सुम्याची कृपा वाडोवं म्हूण मागया, सुम्याचें येणें जावं म्हूण मागया. आमच्या देशांत मणिपुरांत कसो तो लोक आज तांकां कश्ट येतना आमकां कांय भोगना जावं पुरो. आज आमी सुशेगाद आसांव जावं पुरो, आज आमी आमच्याच संवसारांत आसांव जावं पुरो. आमचेच विशयेन चिंतून ना सुमी आमकां सांगता सगळ्या विशयेन आमी चिंतीत जाय. संवसारा खातीर मागीत जाय, पवित्र सभे खातीर, ह्या सकां खातीर, धार्मीक भाव भयणी खातीर कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर, हर एकल्यां खातीर, कश्टां संकश्टांत आसलेल्यां खातीर सुम्याची कृपा हर एकल्यां थंय. त्या कृपेन आमी बरीं जाता. हांव सुमी सगळ्यांक आपडून बरें करूं, आशिर्वादां वाडोवं म्हूण मागया. उत्तर तुझे हांव आयकाताना, जिणयेंतलो काळोख
पैसरताना मोग तुझो उतरान तुझ्या सागताना जीविता वाट तुवे दाखवून दिली उत्तर तुझे हांव आयकताना जियेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुझो उतरान तुझ्या सागताना जीविता वाट तुवे दाखवून दिली तुझे शिवाय जिनी संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनी उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनी उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जिनी संतोष ना सोमे तुझे सामने शिवाय जिनी तरी एक लांदे आस कौलमाच्या आमच्या कुटुंबाने तरी एक आमच्या गरजांनी देसावानी वाळून कृपेन तो आमकां बरी करून सरकारान सोडवून तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय वही समय जीवित है रीते तुझे दोन्ही हात बांध स्तुती कर मागया हालेलुया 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 समय आमचे आशीर्वाद द्यालास तुझे कृपा वळे ते सर्वांची तुवें आमकां जोडून दिले वो पवित्र सक्रमेंत दान वळच तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिवचें Bless us, Lord. Heal us. Sanctify us. आमची मनां आनी आमची काळजां तुमचो उगड वसवडाय पवित्र कर आमचे जिवीत समयांतून पवित्र कर तुका मानता तसलें तुजी कशी योजना समया समजोन त्या परी समया मानून हाडूंक आमकां करपा दी Heal us. हरी एक बांदपास बंदडेंतली आमकां सुटका दी पिडेश्रेतांव सुटका खंदी बेसारातांव सुटका दी आमचें कुटुंब आमच्या मोगाचें सर विविध राष्ट्र फुडाऱ्यां जांचे खातीर आमी मागता आज तांकां आपड आज तांकां बरी कर आज तांकां सुमया तुजी वळख दी तुजे मुखां मळती पळोवंक दी तुजें सोडवण तांकां मेळोवन दी आनी हरी एकली तारान सोडून सदां सुवाड घेवन दी सुमया वी प्रे दिस प्रेयर Lord in your mighty name bless heal and deliver us sanctify Lord amen thank you Jesus सुमी आज आमचेर कितली कृपा तुजी बेसमा वाळून आसा मागीर आमी ह्या वेळार विविध जाणां हांगासर आयिल्लीं जायतीं तेसांवां आमच्या मंदिरान बरोवन गेल्लीं आमचे कडेन मागण्या विचारलीं सर्वय सांगत आमी मागता आसतना आज जल्मा दिवसाचेर रानकरची सेल्डन सूरज रोजारियो परवारी गोवा 15th बर्थडे स्वेलन डिसोजा तशेंच ग्रेटिल्डा मंतेरो वालेन्सिया काजाराची एनिवर्सरी स्टीफन आनी सुनीता मताय सोडुपी हरिगांधी आमकां विचारला मरियमायच्या मना माधवेलंकनी शेल्डन सूरज रोजारियो कारवार दैविका कुलच्या मनाक तशेंच जेसू आनी मरियमायच्या तांच्या पवित्र आनी कथावीन काळजाच्या मनाक शांती नोरोना आनी कुटुंब मिलिसा डिमेलो ऑस्ट्रेलिया भगिवन कुटुंबाच्या मनाक जेकब क्लोडिल्डा अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की सेल्विन पिरेस मुंबई लिगोरी पासान उर्वा सांजुदाच्या मनाक सुबिन डिसोजा आनी प्रवीण राज पेरमनूर सर भगवंत संत भक्तांच्या मनाक जुलियाना डिसोजा मुगुरकोडी तशेंच अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा प्रत्येक तेसवान दीप्ती आनी डेल बेनीस मँगलोर जॉयकस डिसोजा मँगलोर जयल डिसोजा कारकोळ बरे भलायके खातीर एलिजा पिरेस मुंबई बरी भलायके खातीर सिद्धांत हेगडे मुंबई बेनेडिक्टा कस्तेलिनो तशेंच सोरियासाक आनी धार्मीक भाव भयणी खातीर वसंत मरिटा फर्नांडीस बँगलोर जाल्ल्यान स्वामी उडास करता रिटा फुटाडो वालेन्सिया ऑल्विन फर्नांडीस पेरमुदे रिटा डिसोजा मिलाग्रेस मँगलोर फ्रँकलिन लोबो मेरी लोबो पियुस डिसिल्वा बाईंदूर सिविल डिसिल्वा मँगलोर लीना मंतेरो संतकट्टे 99th बर्थ एनिवर्सरी एवलिन सिक्वेरा कंकनाडी
तशेंच राशेल विल्मा लोबो इयाडी मँगलोर ह्या देसां सुवें आमची देसां भेटोवन चोर आमची मागणी भेटोवन देवाची कृपा आमचेर आज भरपूर तरान वाडून आसा. सगळीं आमी जोन घेवया दिमी गेल्या. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ ಎ 29 528 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 28. सर्वयामी सांगाता मेळ्या धनिया देवा करगा दिव्या हरी एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गावया. येया तुमी सोमेस्तानो स्तुती करया रचनाराची. येया तुमी सोमेस्तानो होगळी गावया आमी धन्या देवाची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. जेजू क्रिस्त ते मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो सुम्याच्या येण्याक तयाराय करूंक आमकां क्रिस्तियानाचो काळ पवित्र सभा दिता आनी आयच्या वाचपांनी बरो संदेश सुमी आमकां दिता. आमी सता नितीन जियोंक देवाची खुशी करूंक आनी अशें सुमयाच्या येण्याक आमी सोक्ती तयाराय करूंक सुमी आमकां आपयता. तर ह्या बलिदानांत इगडभर आमचे दोळे आमी दंपया. देवान आमकां सांगाता हाडल्यान आनी सुमयाच्या पोवणे स्विकार करून त्या परी जियोंक ताचे येणे आमचे थंय जावच्याक तोच आमकां कृपा दिता. आज ह्या बलिदानांत ताची कृपा आमी स्विकार करया, मागया, जोडया. सबार पवडी आमच्या जिवितांत आमी सता नितीन जियेनासतना आमचीच खुशी कर, देवाची खुशी करिनासतना आमी पयस गेल्ले खातीर सुम्याची काकुळट आनी बक्षणे आमी मागून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसोत बेगीन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा
आमच्या दाराक येवन तुझें बोळ दाखय आनी आमच्या पातकांनी आडावन धरलेली ती तुज्या मोगाची देणी आमकां वेगी मेळा अशीं कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इसाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसा जुदाच्या प्रांतांत हें गीत गायतेलीं. आमकां एक कोट्या शहर आसा, आमची राखण करूंक सर्वेस्परान दुर्ग आनी पागोर बांदल्यात. दारवाटे उगडा, विश्वास सांबाळटा त्या प्रामाणीक राष्ट्राक भितर सरूंक दिया. ताचें मौन थीर आसा, तूं ताका शांती समाधान दिताय. कित्याक तें तुजेर विश्वास दवरता. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा. कित्याक सर्वेस्पर एक सासणीक कडाप. उंच दोंगराच्या माथ्यार रावतेल्यांक ताणें सकला उडयल्यांत. उंचायेर आसलेलें शहर सकला पडाशें केलां. तो तें धरणी पर्यंत सकला हाडटा. तो तें धुळींत उडयता. पांयां तळा तें मस्तातेलें. लानविकांचे पांय, दुबळ्यांची पावलां तें मस्तितेलीं. देवाचें उतार्यें. देवाचे वडपकार. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. सोम्याक दीन वासुया, कित्याक तो बरो. ताचो मोग ससनाक बाळटा. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास. सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. राय कुंवारांचेर विश्वास दवरचे प्रास. सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. श्लोक. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. नितीची दारां म्हाका तुमी उगडा. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक अर्गां दितां. करन्सीयें सर्वेस्पराचें दार. अंतल्यान भितर सरतेले नितीवंत मात्र. श्लोक. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. तुवें म्हजी बोब आयकली आनी म्हाका बाचाव केलोय देखून हांव तुका अर्गां दितां. श्लोक. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. तर सर्वेस्परा आमचे सडवण कर. आमचें जिवीत सर्वेस्परा कर सुकेस्त. सदैव सोम्याच्या नांवी येता तो. सर्वेस्पराच्या घरांत तावन आमी तुका सूख मागता. सर्वेस्पर आमचो देव, तोच आमचो उजवाड. श्लोक. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर अजून तुमकां मेळटा देखून ताका सोदा. तो अजून लागीं आसा देखून ताका उलो मारा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणा लागलो, म्हाका सुमया सुमया म्हणून उलो मारता तो हरी एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगासो ना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांत रिगतलो. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवड सडलें
जड वारेंय वाडलें आनी त्या घराक मारलें. तरी तें कोसलोन पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खडपार गेल्ली. जो कोणी म्हजीं उतरां आयकता पूण तीं पाळिना, तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवड सडलें, जड वारेंय वाडलें आनी त्या घराक मारलें, आनी तें कोसलोन पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, क्रिस्त येण्याचो काळ ताच्या येण्याक जोगती तयाराय करूंक आमकां आयची वाचपा लितुर्जी आपोवन दितात. आज सुमी आमकां म्हणटा, सुमया सुमया म्हणून उलो मारता, हरी एकलो सर्गींच्या राजांत रिगाना, पूण कोण म्हज्या बापाची खुशी करता. आनी देवाची खुशी आमकां सुमेस्तां करूंक मोन आसा, हरी एकल्यांक आसा. पूण आमी देवाची खुशी वा आमची करता कशें कळचें? देवाची खुशी करूंक आमी ताची सोदूं जे जाल्यार आमचें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदिचें. देखून जेजू म्हणटा, कोण म्हजीं उतरां आयकता आनी पाळटा तो खडपार बांदलेल्या बुदवत मनशा बरें. पूण कोण आयकता पाळिना तो रेंवेर बांदिल्ल्या आपलें घर रेंवेर बांदिल्ल्या हेड्डा बरी. देखून जाकोबाचें पत्र आमी 1:22 वळो. जाकोब आमकां सांगता, देवाचें उतर आयकोन पाळिनात तर देवाचें उतर आयकल्यार पावना, पूण त्या पुरी आमी करी जाय. देखून आमी देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदतना देवाची खुशी आमकां समजूंक जाता. म्हळ्यार जें कितें आमी करता आमी देवाक सुमया सुमया म्हळ्यार पावना. संबंद नासतना केल्यार तें फळादीक जायना. पूण देवा थंय आमी आसून संबंद आसा करून मुखार गेल्यार खंडीत ताका फळ सुमेन्स दिता. देखून देव आमकां तसलें एक जिवीत, ताची खुशी ताका मानता तसलें एक बरें. आनी हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें, सत आनी नीत सांबाळटा ती परजा भितर सरों दी. सत आनी तिचें बरें, पूण हें सगळें आमच्यान जायना, सुमयाच्या कृपेन मात्र जाता. देखून हाचो श्लोक पळया, सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता. देवाच्या आदाराचेर पातयेवन आमी मुखार गेल्यार आमचें जिवीतय ताका समर्पण करून ताच्या उतरांचेर बांदून ताच्या आदारान कृपेन मुखार गेल्यार तें फळादीक जाता. आमी सर्गींच्या राजांत रिगतल्या एक घडी बरो आमच्या दोळ्या आमी दांपया. आज ह्या बलिदानान देवाची कृपा मागया, ताचो आदार एक बरें जिवीत आमचें सता नितीचें ताका मानता तसलें ताच्या कुशी येवचना प्रकार आसच्या. सुमी आमकां कृपा दिवन आनी आमचें जिवीत फळादीक ताच्या रासाक सहज उरलें म्हणून आमी ह्या बलिदानांत आमचे खातीर आनी कोणा खातीर आमकां मागोवंक आसा सगळ्यां खातीर आमी मागया. संवसारा खातीर, विविध राष्ट्रां खातीर मागया, आमच्या देशा खातीर, फुडाऱ्यां खातीर, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर. आज कोणी कश्टां संकश्टांत आसा तर वायटांत सुमयातावन कृपेतावन पयस केल्यान सगळ्यांचो उडास करया. सगळ्यांक ह्या उंड्या आनी वायना बराबर जेजूच्या बलिदाना सवय भेटोवन दिवया आनी कृपा मागया. आमेन. गीत नंबर C8 596 पेज नंबर 96. काणी काढू सोम्या आमी वेदी सरशीन जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता. गोवा वुंडो दाका सोरो गुर्तामच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धन्या पवित कर वावरामसो.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें सामन मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसपेच्या दवा सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं ते देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचे वरवीं ससनाची सोडवण जोडूंक आमी पावशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर काळे आनी सर ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पवडी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धैर्य धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बसयलेलें देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सदळबारां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारा सर्वेस्पर सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगळी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. ओ सगळी तुका जय जय. बापा, क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी चवान जातस अनेक काल्स घेतलीत कुनव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वासाव आनी जेजूची कुडरग सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर.
तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेज संची दाय कर मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती मागीर वन जुजे तिसोपती मागीर वन दम दता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सारनोळ जुजेफ रेनार्ड मेर्स ब्लेसिड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुडी माट्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेसू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमकां ताची खुशी करूंक जाय अशी कृपा दिता. देखून ताची कृपा ताचो आदार मागून आमकां समर्पण करून जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेशडेंतली खंती बेसारांतली देवसा दुस्मरार्थ्या पासांतली कुतंद्रांतली आमकां राग संबाळ निवार. दयगुणया जिविता सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पथकांतली सुटय आनी सोर आकंदांतली वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनबतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण हांगासर हजार आशिल्ल्या सुमेस्तांच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां घाल तुमचे सुमया आसो. एकामेकाक आमी क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां ताची खुशी करूं जाय अशी कृपा दिता तो. ताचे येणे आमचे थंय आमकां सुटकेचें सडवणेचें जाता. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें जेंची म्हाका फावना तुज्या उतरानच भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची गीत नंबर D26 550 पेज नंबर 150. सुमया तुका सेवकत रेखता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं देयेन मानून घे. ससनाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत अतेर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक सदां बाळतेल्या देण्यांक लबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मगचनो ह्या म्हयन्यांत अखेरीक क्रिसमसा उपरांत 26 तारीखेतावन 29 तारीख December 26, Thursday evening 6 o'clock. Sober our town. December 29, Sunday till noon. बरी एक अपुर्बायेची क्रिसमस स्पेशल रितीर Jesus at the crib. जेसू गर्दनाच्या गोठ्यांत म्हणून एक बरी इंग्लिशांत रितीर आसा. ह्या रितीरेक तुमकां आमी आपोवणी दिता. हेरांक तेळसिया आनी क्रिसमस वेळार रजा आसा. रजेच्या दिसांनी 3 दीस सुमें करसूंक तुमी येया. हेरांक आपोवन हाडा आनी रितीरे खातीर मागा. वचून येयात. जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाण गीत नंबर E18 50203. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या भुपकार तासो बावुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सतानी ती जीव आदार दिता. जिविताचे वाटेन चलयता. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या भुपकार तासो बावुड्या. मोगाळ पुता सोवे आमकां मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.